काही धोरणांनी त्यांचो बिहेवियर जो आहा पळय न्ही संयम पाळपूय हे गरजेचें आसा. हांव मुद्दामून काही धोरणांनी म्हटलां हांवें. ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द हांवूय सगळ्या धोंड आनी देवी लयराईचो भक्त, बट प्रत्येकान तेजी हें दवरप गरजेचें आसता. ही स्टॅम्पेड जी जाली ताका मुळात ताजी फॅक्ट फायंडींग कमिटीन ते एक टेम्पल कमिटी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट पोलीस, विलेज पंचायत आनी क्राउड बिहेवियर अशा 5 हातूंतल्यान डिवायड केल्ले आसा. आनी ही कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आसा. हांवें जेन्ना म्हटलें तेन्ना टेम्पल कमिटी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना टेम्पल कमिटीनूय बी म्हणजे ज्यो एडमिनिस्ट्रेशनाक कॉपरेट करपाची गरज आशिल्ली. आमी देवी लयराईचे पावित्र्य, धोंडांचेंय पावित्र्य हें जरी म्हटलें आसत जाल्यार आमकां लोकांचो जीव तितकोच म्हत्वाचो आसता. बट तांच्यांनी बी आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनान सांगलेल्यो गजाली सगळ्यो टायम टू टायम फॉलोय करपाक जाय आशिल्ल्यो. जितकें कॉपरेशन जाय आशिल्लें हें तितकें कॉपरेशन्स तांच्या कडल्यानूय मेळनाशिल्लें किंवा ते स्वताय बी क्राउड कंट्रोल करपा खातीर खंयसरूच तांच्यांनी फुडाकार घेवनाशिल्लो. ज्या वेळाचेर तांकां सजेशन्स वेगवेगळी दिल्ली की ज्या बाबा बॅरिकेड्स घालुया किंवा बाकीचें कितें हें तेंच्यांनी थंयसर आयकूंक ना.